नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ बाबटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांच्या अभिभाशणान 5 दिसांच्या शिंयाळी अधिवेशनाक आयज सावन सुरवात जातली. बस दुर्घटनेत जाल्ल्या 25 जणांच्या मरणाविशींचो उल्लेख अभिभाशणांत आसतलो काय हे विशीं उमळशीक आसा. अधिवेशन शुक्रार 16 जानेवारी मेरेन चलतलें. आयज पयल्या दिसा राज्यपालांच्या अभिभाशणा उपरांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे कामकाज सल्लागार समितीचो अहवाल सभाघराच्या पटलाचेर दवरतले. पयल्या दिसा फकत राज्यपालांचे अभिभाशण इतलेंच कामकाज आसा. फाल्यां मंगळार सावन प्रस्नोत्तराच्या सत्रान कामकाजाक सुरवात जातली. भूंय दुरुस्ती, वेट दुरुस्ती ही विधेयकां सभाघरांत सादर जातली. शुक्रारा निमणो दीस हो खासगी कामकाजाचो दीस आसतलो. हे दिसा खासगी प्रस्तावाचेर चर्चा जातली. आयज राष्ट्रीय युवा दीस. स्वामी विवेकानंद हांच्या जल्मदिसा निमतान हो दीस मनयतात. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या तरणाट्यांक युवा दिसा निमतान परबीं भेटयल्या. तरणाटे हे राष्ट्राच्या फाटीचो कणो आनी ताचो फुडार घडोवपाक निर्णायक भुमिका करतात हाचेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या संदेशांत भर दिला. आयच्या अत्यंत स्पर्धात्मक संवसारांत शिक्षणाक सगळ्यांत चड म्हत्व आसा, कारण तातूंतल्यान तरणाट्यां मनाक येस मेळोवपाक आनी समाजांत अर्थपूर्ण योगदान दिवपाक गरजेची गिन्यान, कुशळटाय, शिस्त आनी मुल्यां सशक्त जाता अशें तांणी सांगलें. स्वामी विवेकानंदांच्या आदर्शांतल्यान प्रेरणा घेवन तरणाट्यांक शिक्षण, नवनिर्माण आनी चरित्र निर्मितीचेर लक्ष केंद्रीत दवरचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. तांणी आपली उर्जा आनी प्रतिभेक सकारात्मक दिशेन व्हरपाक जापसालदार नागरिकत्व, समाजसेवा, उद्देजकता आनी उदरगतीच्या उपक्रमांनी वांटो घेवन राष्ट्र निर्माण करपाच्या सरकाराच्या यत्नांत सक्रीयपणान सामील जावपाचो उलो मारलो. एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवा सारकिल्ल्या महोत्सवांतल्यान राज्यांतल्या नुस्तें वेवसायाक उर्बा मेळटा अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. ते कांपाल पणजे जाल्ल्या 3 दिसांच्या एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यांत उलयताले. 9, 10 आनी 11 जानेराक जाल्ल्या ह्या महोत्सवाक लोकांची उपस्थिती बरी आशिल्ल्याचें सांगून हो महोत्सव आनीक मोठ्या प्रमाणांत जावचो असो हावेस भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी उक्तायलो. ते ह्या कार्यावळीक मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. नुस्तेंमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकर, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकार, ह्या खात्याचे सचीव प्रसन्ना आचार्य हे माचयेर हाजीर आशिल्ले. खात्याचे संचालक चंद्रकांत वेळीप हांणी येवकाराचे उलोवप केलें, जाल्यार पालवी संचालक डॉ स्मिता मुजुमदार हांणी सगळ्यांचे उपकार आठयले. मराठी भाशा गोंयांत पुरातन काळा सावन आसा. मराठी भास, मराठी संस्कृताय आनी मराठी मनीस हे त्रिकूट चडांत चड परिणामकारक थारचे अशी आस्त केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी जागतीक मराठी संमेलनाच्या समारोप सुवाळ्याक उक्तायली. मुखेल सोयरे म्हूण ते उलयताले. पणजे कला अकादमींत काल शोध मराठी मनाचा ह्या 21व्या संवसारीक मराठी संमेलनाचो समारोप जालो. हे वेळार ते उलयताले. भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट नानावडे, कला अकादमीचे अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकर हे समारोप सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ले. हवामान. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजी चडांत चड तापमान 32.4°C आनी उण्यांत उणें तापमान 20°C इतलें नोंद जालां. मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.5°C आनी उण्यांत उणें तापमान 20°C नोंद जालां. फुडले 3 दीस सकाळीं हलके ते मध्यम स्वरुपाचे धुके पडपाचो अदमास गोंय वेधशाळेन उक्तायला. खेळा सर्तींतल्यान तरणाट्यांमदीं शिस्त आनी उर्जा निर्माण जाता. खेळ हो जिणेचो अभिन्न भाग अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. शिरोडा पंचायतीच्या सुभाषचंद्र बोस मैदानाचेर आयोजीत केल्ल्या बेतकी प्रिमियर लीग क्रिकेट सर्तीचें उक्तावण मंत्री सुभाष शिरोडकर आनी बोरीचे सरपंच सागर नायक हांच्या हाजेरींत जालें. उक्तावण सुवाळ्याक व्हड प्रमाणांत खेळगडे, खेळामोगी आनी थळावे नागरीक हाजीर आशिल्ले. भारत आनी न्यूझीलंड पंगडा मदल्या 3 एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळामाळेंत काल रातीं वडोदरांत जाल्ल्या पयल्या खेळांत भारतान न्यूझीलंडाक 4 गडांनी हारयले. पयली फलंदाजी करतना न्यूझीलंड पंगडान निर्धारीत 50 षटकांत 8 बाद 300 धांवड्यो केल्यो. उपरांत भारतान 49व्या षटकांत न्यूझीलंड पंगडान दिल्ले 301 धांवड्यांचे मोख हुंपले. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरांपत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.